आयचो हो तेस आमी भेटूया सगल्या आमच्या जाणट्या भाव भयणां पासून. Zosoati tosoatani soda soda
सुरुवाती का मी गीत घेऊया 821 पेज नंबर 10 821. Sol mi
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो. आयज नोवेनाचो 7वो दीस. आयचो विशय जावन आसा क्रिस्ताच्या एकवटान समाजांत आमी गोवाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू देवाच्या आनी मनशाच्या एकचारान आपलें जिवीत ह्या संवसारान जियेलो. आयज आमकांय बावतिस्मा वरवीं पुनर्जिवंत जेजूच्या एकचारांत भितर काडली. मिसाचे बेटेन वांटो घेवन होच आमचो एकचार आमी दाखयताव आनी समोर उमताव. जेजू केरीत भाशेन आपणा सोवें रिगून रावून एकचारान जियोंक आमकां आपयता. आमी सगळीं एक समुदाय जावंक आनी जेजूक गोवाय दिवंक बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं आमकां आनी सांत कुरी समुदाय गांगोस समुदायाच्या वांगड्यांक कृपा आनी आदार मागुया. सगळीं आमी क्रिस्ती भाव भयणां भावार्थान आनी भक्तीन ह्या मिसा भेटीन वांटो घेता. सगल्यांक आमकां देवाची कृपा जाय आनी कृपा जियेतल्या जाल्यार क्रिस्ताच्या एकवटान आमी जियोंक जाय. आमचे कुटुंब, आमचे घराबे ह्या क्रिस्त्या तत्वांनी भरूंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. दोनूय देवान खेरीतपणी आशिर्वाद घालूंक ह्या तेगा भुरग्यांचेर. Abigail, Alethea and Andrea, Lord, bless these children with good health and strength, and also their parents and family members. ही पवित्र रितीन फावती परिवाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया. शारान पातकीन आसलेले बायलेची पातकां तुवें बक्षिलें जेसू. तेचे काळीज मोगान नव्यान केली. तेचें जिवीत बदलले. आमचें पातकां भोगोस आमचें जिवीत बदल. सोमया काकतकर आपलें पातक अडकून घेतिल्ल्या 2 वर्सुदाराक देवान अदीक पवित्र केलोय म्हूण तुवें सांगलें जेसू. आमचीं पातक आनी खालतिकायेन अडकून घेता आनी आमकां अदीक पवित्र कर म्हूण मागता. क्रिस्ता काकतकर बोगसणे मागतल्या एका पातक्याक लागून स्वर्गार संतोश वाडटा म्हूण तुवें खोंदीत सांगलें जेसू. तर आमच्या सर्गीच्या बापाचो आनी आमचो संतोश वाडच्याक आमकां बोगसणे दी. सोमया काकतकर सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मागतल्यांक सदांच दुलाबायन वागोय. तुवें आमकां रुसल्याय आनी तूं आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सांबाळ. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्रात्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरेकिया जुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवटकेचे सुरवातेक 4थ्या वर्सा 5व्या म्हयन्यांत आजूरचो पूत हनानिया, गिबियोन गांवचो प्रवादी, यादनिका उजीर आनी सगळे पोरचे मुखार सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियासा कडेन असो उलयलो. दोलबाराचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. बाबिलोनियाच्या राजाचें जूं हांवें मोडलें. 2 वर्सां मोदें सर्वेस्पराच्या मंदिराचीं आयदनां हांव परतून हाडटलो. हीं आयदनां नाबुकोदनेझरान बाबिलोनाच्या राजान ह्या जाग्या वेली व्हेल्लीं. जुदाच्या राजाक जेकोनियाक
जोकीच्या पुताक आनी बाबिलोनियेक व्हेल्ल्या जुदाच्या सगल्या निर्वाशांक हांव परतून हाडटलो अशें उलयता तो सर्वेस्पर. बाबिलोनियाच्या राजाचें जूं हांव मोडूंक वेता. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत याज्ञिकां उजीर आनी सगळे पोरचे मुखार जेरमियासान हनानिया प्रवाद्याक जबाब दिवन म्हणलें, अशें जावं, सर्वेस्पर अशें करूं. तुवें बाकीत करून सांगलाय तितलीं उतरां सर्वेस्पर शार्ती पावूं आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराचीं आयदनां आनी सगल्या निर्वाश्यांक बाबिलोनियेंत तावन परतून ह्या जाग्यार हाडूं. तरी पूण तुज्या आनी सगळे पोरचेच्या कानांत आतां सांगूंक वेता तें उतर चितान आयक. मागात तावन तुजे आनी म्हजे आदीं जे प्रवादी येवन गेले तांणी सोबार देसांचेर आनी व्हड व्हड राष्ट्रांचेर आड झूज, बूक आनी पिडा येतली म्हूण बाकीत करून सांगलें. पूण कोण एकलो प्रवादी शांती येतली म्हूण बाकीत कोत्ता जाल्यार ताचें उतर खरें जाता तेन्ना मात सर्वेस्परान ताका खरेपणी धाडला म्हूण मानून घेवंक जाता. तेन्ना हनानिया प्रवाद्यान जेरमियासाचे मानीर जूं आसलें तें काडलें आनी मोडलें. उपरांत सगळे पोरचे मुखार हनानियान म्हणलें, सर्वेस्पर अशें सांगता, 2 वर्सां उपरांत हे भाशेन नाबुकदनेस्सर बाबिलोनियेच्या राजाचें जूं हांव मोडटलो आनी सगल्या राष्ट्राच्या मानी वेलें हांव तें काडटलो. उपरांत जेरमियास प्रवाद्यान आपली वाट धरली. जेरमियासाचे मानीवेलें जूं हनानियान मोडल्या उपरांत सर्वेस्पराचें उतर जेरमियासाच्या कानार अशें सादलें, वच आनी हनानियाक अशें सांग, तुवें लाकडाचें जूं मोडलें बरें आसा. आतां हांव ताचे सुवातेर लोखंडाचें जूं कोत्तलो, कित्याक दोलबाराचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, बाबिलोनाच्या राजा नाबुकदनेस्सराची चाकरी करूंक ह्या सगल्या राष्ट्रांचे मानीचेर हांव लोखंडाचें जूं घालां. तीं ताच्या ताब्यांत आसतलीं. हांवें ताका रानवट मोनजाती पर्यान दिल्यात. जेरमियास प्रवाद्यान हनानिया प्रवाद्याक सांगलें, आरे हनानिया आयक, सर्वेस्परान तुका पाठोवंक ना आनी तुका लागून ही पोरसां खोटेपणान सोत मानता. म्हणटोच सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव तुका प्रितुमे वेलो काडून उडयतां. ह्या वर्सा तूं मोडटलोय, कित्याक तुज्या उतरांनी तुवें सर्वेस्पराचेर कोलपूंक शिकयलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब, तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुझे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. पोटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकोय. म्हाका दिल्लें विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्याचेर हांव पातयेवन रावलां. जबाब, तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्या भोगतांक तुजी कुशी मानून घेतल्यांक म्हजे भोंवतणी एकठांय जावं दी. तुज्या नेमा पोरमोणें चलून काळीज म्हजें पातकावीन जावं दी, तेन्ना म्हाका लज भोगची ना. जबाब, तुजे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा.
नोश्टे मनीस म्हजी वाट लावंक दोळे मांडटात. तरी आसतना म्हजें ध्यान मन तुजे कुशेचेर आसा. तुज्या कायद्यांक पाट करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका ताची समजणी दिताय. बाब, तुझे नेम म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, soy, soy. सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, soy, soy. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, soy, soy. सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, सर्वेस्परा soy, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोवे आसू. सुवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. आपले दोळे स्वर्गाक लावन जेसून म्हटले, बापा, हांव मागणें कोत्तां तें हांगच्या पासत न्हय, तर हांगच्या उतरा वरवीं म्हजेर विस्वास दवरतली त्या मनशां पासत. ती सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजे सवे आसा आनी हांव तुजे सवे आसा, तेच भाशेन ती आमचे सवे एक जावंक. आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास धरून जशें आमी एक तशें ती एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिलाय ती मोहिमा हांवें तुका दिल्या. हांव म्हूण आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचो मोग केलाय म्हूण संवसार अडकून घेवंक. बापा, जंय हांव आसा थंय तुवें म्हाका दिल्याय ती आसची म्हूण म्हजी खुशी. आनी अशें तुवें म्हाका दिल्याय ती मोहिमा ताणें पळोवची, कित्याक संवसार रचच्या आदीं तुवें म्हजो मोग केलोय. प्रमाणीक बापा, संवसारान तुका अडकून घेवंक ना, पूण हांवें तुका अडकलो आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी अडकलें. हांवें तांकां तुज्या नांवाची ओळख दिल्या आनी अजून दितलो. हे परी तुवें म्हजो मोग केलाय तोच मोग तांचे सवें आसतलो आनी हांवूय तांचे सवें आसतलो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी आनी तुका क्रिस्ता. पयले भावनो, एक कासारी जोडी कापल मोयशे आयली. ही घडयेक 20 वर्सां फाटीं. आनी ती म्हाका अशें म्हणूंक लागली, घरकार म्हणूंक लागली, फादर, हो म्हजो घरकार, पूण म्हजो तो मोग करिना. आनी हांवें घरकाराक विचारलें, कित्याक लागून तूं ताचो मोग करिनाय? फादर, सगळें हांव म्हजे घरकान्नीक सांगता, जरी तर हांव तारवार आसा, सगळी जोड तेच्याच एकावंटाचेर घालता. सगळ्या वेळार हांव तेची खुशी करता, सगल्यो वस्तू तेका दिता, पूण थोडीपणी ती म्हाका दुबावता. काल फादर, हांव रातच्या वेळार न्हिदूंक गेली तेन्ना हे म्हजे घरकान्नीन म्हजेर थापट मारले, कित्याक काल आमगेर सायबीण आसली. आनी सायबीण जाल्या उपरांत हांवें म्हज्या शेजाऱ्याक सायबिणीचे चणे व्हरून दिले आनी ह्या पासत ती दुबावली आनी म्हजेर थापट मारले. आनी ही घरकार म्हणूंक लागली, फादर, सगळ्या वेळार सांजचे वेळार भायर वचून तेंगे 2 चेडवां आसा तांकां तो फोन कोत्ता आनी हाका लागून तांकां तो चड लायक जाता. म्हाका तो चड लायक करूंक ना.
आनी हांवें सांगलें ही तुमची इश्टागत केन्ना जाली आनी ही घरकार म्हणूंक लागली आमची एवढो काजराच्या हॉलान जाली. पूण घरकार म्हणूंक लागलो फादर जेन्ना ते म्हैशीन नाचोंक येयले सगळ्या वेळार म्हाका म्हणूंक लागले फादर हांव आपूण तुका लायक कोत्ता. हांवें कांय विचार करिनासतना ताका वय म्हटलें आनी म्हजी सगळी म्हायती दिली आनी रोखडीच आमी काजार जाल्या. पूण 2 वर्सां जालीं ह्या काजाराक, पूण आमच्या काजारान खुशालकाय ना. कित्याक जरी तर हांव खुशाल आसा म्हजी घरकान खुशाल ना, ती दुबावता. हांवें तांकां म्हटलें पयले सुवातेर तुमी वावरूंक जाय. नाजारेताचो घोराबो कुटूंब कसो जियेलो मागण्यांतल्यान ताणें सांगलें तुमच्या कुटुंबान तुमी मागणें कोत्ता ना म्हणूंक लागलीं. दोगांय आमी मागणें करिना आनी ह्या पासत आमी घडये जेवण खाण सगळें आमचे लागीं आसा, सगळे वस्तू आसा, पूण आमी मागण्यांक घुल जायना. आनी ह्या पासत हांवें तांकां सांगलें जरी तर तुमचें हें कुटूंब घोड जातलें, घोव आनी बायल तुमचे मदें घोड जातलें जिवीत जाल्यार मागण्यांक पयलें सद्दां तुमी घरांत तेस करा, पवित्र पुस्तक वाचात, क्रिस्ताच्या तत्वांनी तुमी भरात आनी तेन्नाच तुमचो कुटूंब घोड जातलो. आनी खरें म्हटल्यार थोड्या दिसांनी उपरांत ती परत आयली तेन्ना म्हणूंक लागली फादर आमगेर आमच्या कुटुंबान भुरगो जल्मतलो म्हणून डॉक्टरान सांगलां आनी ह्या पासत आमी खुशाल आसा. आतां आमी दुबावना, पूण क्रिस्ताच्या तत्वांनी आमी जियेता, दिसपटी मागणें आमी कोत्ता. तर अशें कितें मोगाच्या बाबड्यानो क्रिस्ताच्या एकवटान आमचें कुटूंब गोठ करुया आनी कशें आमी कोत्तले सांगोडेक जेजूचें दर्शन अनुभवया, जेजूचो रूपकार जावया, उतरान आनी करण्यांनी मोगान सेवेचें जावया, पवित्र आत्म्याच्या बळान सगळ्या काळजीदारपणान घरांत गांवांत परदेसांत वचुया आनी जेजूच्या नांवान उलो मारुया. तर आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां जेरेमिया प्रवादी, एक प्रवादी देवाच्या नांवान उलयतालो आनी देवाच्या तत्वांनी तो भरलेलो, कित्याक देवान ताका विसरून काडलो वो खरो प्रवादी म्हणून. सगळीं परसां एकवटून रावली आनी तो तांची नवसणी करूंक तांकां उलो मारता. आनी खोटो प्रवादी ती एक आसलो अनानियास, खोटेपणां सांगता ताची, लोकांक वांकडें मार्गदर्शन दिता. तो देवाचेर आड वेता, जेरेमियाचेर आड आनी विरोध उलयता. तेन्ना मोगाच्या बाबड्यानो ताका कितें जाता जायत ताका मरण फावो जाता. एक प्रवादी मोगाच्या बाबड्यानो जेरेमिया प्रवादी बरें उलयलो, घडयेक पयलीं ताका परसा मानयांतली, पूण उपरांत ताका मानून घेतलो, पूण देवाचेर विस्वास धरून तो वाट तांकलो. तसले प्रवादी आमकां जाय. पूण हो अनानियास प्रवादी फुटकिरो प्रवादी आनी ताका मरण फावो जालें. आयज मोगाच्या बाबड्यानो आमी शुभ वर्तमान घेतलां. जशें तूं बापा म्हजें सवें आसा आनी हांव तुजें सवें आसा, तशेंच ती आमचें सवें एक जांग आनी हे परी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार भावाट धरूंक. तर आमी क्रिस्ताच्या एकवटान आमचें कुटूंब बांदुया, हो आयचो विशय. तर मोगाच्या बाबड्यानो आमचे फिरगोसकारां सगळीं आमी क्रिस्ताच्या तत्वांनी जियोंक आनी नाजारेचो घोराबो कोत्तेल्या पयले सुवातेर एकामेकाक सवें आमी मागण्यांत सारुया, जावं जेवण जेयतना एकामेका लागीं उलोवया, कोणाची चूक जाली जाल्यार एकामेकाक भोगसणें दिवया दीस दारीर वेचे पयलीं. आनी मोगाच्यो करुण्यो आमच्या कुटुंबान करून क्रिस्ताच्या तत्वांनी आमी भरूंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. दाना तोयरेचे वेल्यार आमी गीत घेवया C18 पेज नंबर 36. C18. Doyar
मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानत असलें जावन मागात. हे तुमच्या दानाचे बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मारून घेव. सर्वेस्परा तुझ्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका उपताव ती दोयेन मानून घे. या बलिदाना वरवीं आमकां या संवसारान पवित्र कर आनी सासरी सुखाक पावय. त्याच क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासिया. वैवर्ष आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर कालीन सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो निसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरवताव. जियो वाडता ताचे पुनर्जीवन परगट्टा तीर बरवाशान ताचे मोहिमेक येण्याक वतर दिकून देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. पप्पा करस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरोंक सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियात. ही मोच्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते बारवतले. हे मोच्या उगडासाक करात. बाबाळताचो घोट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सळवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गोड आनी सगळे याज्ञिकी भरगराभर ते एका प्रीत मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो मेल्यात त्या आमच्या बाबणीची काकूत कर. तांकां निश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत कमोड पळोवन फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर मागता. कुवार मारी देवाची माई सांगाती ते चोपोती बांगसे भाग्यवत दोमदूतांनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तांबरोबर सास सुखांत आमकां वांटती. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक. आमच्या सुडवंडराच्या आदल्या मनान धरून
जेजून शिकवलेल्या मागणे भावार्थानुसार या आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझ्या नाव पवित्र तुझ्या राय आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळीन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निबार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजूक जिणें बरवंशान उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार ककुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर अकातांतली वाटाय कित्याक राजो ही पोती आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थ दीस घाल आनी तूं खुशी प्रमाणे तेका शांती दी आनी तूंच तेका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन सोमया शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी देवा शेळी संवसाराचे पाप काडटली शेळीच्या जेवणा पयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका स्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली ओतमी कुमन्यावचे मागणे मोजाची सू बो पोवी संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू आनी तुका म्हजो आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुज्या बो ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका आमेन एक कलवणी आसा वेस्पर्स आनी फिस्ट पांचेर वेस्पर्स आनी फिस्ट सवेर तर खेरीतपणी आमी CCR टीव्हीचेर ह्या चॅनलाचेर तुमकां पळोवंक मेवतले वेस्पर्स आनी फिस्ट सांजेच्या 5 वरांचेर मनान दवरचें प्रार्थया देवा आमच्या मोगाल बापा ह्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरलें सुर्गीचे वाटे सदांच आमकां राख आनी अशें शास्त्र सुखाक आमकां पावय त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवय आसूं सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Salvador, salva tu
साल्वादोर साहेब आमच्या पासून माग. Christaच्या पासवयो आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया स्वर्गीच्या बापा, रुपान तुले आपले कुडीन जेजूशीसा आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावाटीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणलेल्या भुरग्यांचे सोपून रुपांतर आदी फुडें परगट केले. संवसारान तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाडो दिवंक स्वर्गात ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं देवाचो आदार आसूं आमचे ताय. Tuझे गो